respected Bande boy and a leader of masses, माझो मित्र विजय सरदेसाय भाऊ, मागीर बसलेले आमचे इतर वांगडी, फाटवान बसलेले प्राऊड फातोर्डेकार आणि विजयाचे सपोर्टर आणि गोंयच्या कान्या कोपऱ्यांतल्यान काणकोण ते पेडण्यां साकून म्हाका आयज दिसता विजयाचे मोगात देखा हांगा उडून आलेले म्हाज्या गोंयकारांनो. आयज आमी एक ओल्ड लिडराचो 56 बर्थडे मनोवपाक हांगा जमलेले आसा. 3 टायम्स फातोर्डेच्या निवडून येयलेल्या लिडराचो बर्थडे सेलिब्रेट केलेले आसा. विजय सरदेसाय बोर्न पॉलिटिशियन. हांव ताका खूब वर्सां सावन वळखता. तो युनिव्हर्सिटीचो चेअरमॅन रिप्रेझेंटेटिव्ह जालो तेन्नाच्यान ताका वळखता. मागीर गोवा काँग्रेसीचो यूथ प्रेसिडेंट जालो. मडगांवच्यान म्युनिसिपलिटीचो कॉप मेंबर जालो. इंडिपेंडंट आमदार जालो. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो प्रेसिडेंट जालो. गोंयचो डेप्युटी CM जालो. आनी आयज गोंयकारांचो लाडको लिडर जालो. हे सगळें करपाक एक तेजे फाटल्यान शक्ती आसता, तेजें ध्येय आसता. हांव खंयचेच पार्टीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह न्हू, पूण हांव फर्स्ट टायम विजयाच्या बर्थडेक आयज पावता. विजयान म्हाका एक रिस्पेक्टेबल मेसेज केली आनी हांवें तें हॉनर केलें. आयज गोंयांत जागशिके भाऊसाहेब बांदोडकर, रवी नायक, डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा अशे महान लिडर जावन गेल्या आनी तेंच्याच वाटचाल करीत आयज आमचो विजयी तेच वाटेन चल्लोलो आसा. आयज विजय सिंगल हँडल एकटो जेन्ना एसेंब्लीन उबो रावता, आख्खें गोंय सगळीं कामां सोडून ती डिबेट करता. कित्याक विजय तुमच्या कसो झगडटा, आमच्या कसो झगडटा. विजयान केन्नाच खंयचेच पात्रताय करूंक ना, डिस्टिंक्शन करूंक ना. कोणाचोय विशय जर तेज्या मनान येयलो, तेज्या फुड्यान पावलो जाल्यार गंभीरपणान आनी हॉनेस्टली तेणें तो घेतलेलो आसा. आयज गोंयकार इतले व्हडे संख्येन तेज्या बर्थडेयाक इतलो टायम जालो बसून आसा. कित्याक असले लिडर केन्नाय जल्माक येता. फातोर्डेकाराचें नशीब तुमी खरेंच भाग्यवान की तुमकां इतलो बेस्ट लिडर मेळ्ळो. आयज गोंयकाराचे म्हणणे सगळ्यांनी मांडला. हांव पॉलिटिक्स उलयना, पूण गोंयकार वचत थंय आयज रस्त्यार आसा. वचत तो गोंयकाराक न्याय मागपाक हायकोर्टान वयचें पडटा. गव्हर्नन्स फेल जाल्लें आसा आनी ज्या टायमार गव्हर्नन्स फेल जाता तेन्ना लोकांचो विस्वास हो नदर असल्या मोठ्या लिडराचेर आसता. हांव आयच्या बर्थडेच्या दिसा देवा कडेन मागत, दाम बाबा कडेन मागत, गोंयकाराची इच्छा पुरी कर. देव सगळें जाणा, तेका लोकांचे हुस्को आसता. कित्याक प्रत्येक जण सकाळी उठून आपली सेफ्टी देवा कडेन मागता. आनी आयच्या ह्या बर्थडेच्या दिसा ह्या देवान विजय बाबाची स्वप्नां, जे तेजें स्वप्न आसा गोंय, गोंयकारपण, हें पूर्ण करपाक ताका तेजो आशिर्वाद दिवचो. आनी जंय देव आसा, जंय सत्य आसा थंय देव आसता आनी थंय सत्य आसा थंय विजय आसता. आनी हो विजय विजयाचो जातलो इतलें समजून हांव देव बरें करूं.